केस्तांव झगड्यो आनी मारामारी मदीं जावपी कुडका बांबोळी ताळावलेची ग्रामसभा ह्या फावट शांत आनी बऱ्या पद्दतीन जाली. ह्या फावट व्हडलोसो बोवाळ जालो नासलो तरी थळाव्यांनी उदक, पंचायतीचें बजेट आनी हेर विशयाचेर पंचायतीक वडीर काडले. थळावे आनी सरपंचा मदीं पेटले, पूण उपरांत सरपंच आनी सचिवान ताचे विशय जाग्यार घालपाचें आश्वासन दिलें. गांवांत उदकाची मारामारी आसा आनी जो मेरेन गांवांत उदका पुरवण सारकी जायना तो मेरेन व्हडल्या रहिवासी प्रकल्पांक परवाने दिवचे न्हय अशी मागणी थळाव्यांनी केला. तशेंच पंचायतीचो अर्थसंकल्प ग्रामसभेत संमत ना करता पंचायतीच्या बसकेत संमत केला असो आरोप करीत थळाव्यांनी पंचायतीचेर फारपेट केले. करूंक जाय. मेगा कन्स्ट्रक्शन नाका म्हणून हांगसर. Mega construction, multi development complex आनी कितें मोर दॅन 2 BHK ते फ्लॅट आसा ते आमकां नाका. मेगा कन्स्ट्रक्शन आमचे विलेज ज्युरिडिक्शन, कित्याक शॉर्टेज ऑफ वॉटर. जर तुमी आमचो वॉटर इश्यू पयलीं सॉल्व करता जाल्यार हे मूव कर तांकां कन्स्ट्रक्शन. पयलीं आमचो इश्यू सॉल्व करूंक जाय. ग्रामसभा जाल्ली आनी ती ग्रामसभार हे लोकांचे खूब इश्यू आसले. एक इश्यू म्हणपाचो तो बजेटाचो आहलो. बजेट हे सरपंचान प्लेसूच करूंक ना आनी प्लेस करना आसतना तेणी एप्रूव केल्लो. जेन्ना आमी सरपंचाक विचारलें, under section 6 of sub section 1C under Gram Sabha कित्याक प्लेस करूंक ना, तिका रिप्लाय ना जालें. आनी आमी त्या ऑब्जर्वराकूय इन्फॉर्म केलें, ते रिपोर्ट दी म्हणून की विडियो हेज्या बाबतीन. तेज्या उपरांत खूब डिस्कशनां उपरांत आमी एक स्पेशल ग्रामसभा मिटिंगे खातीर तिका एप्रोच केलें. तियेन आतां सद्या पयलीं ओके म्हटलां. ती नेक्स्ट डे इन्फॉर्म केली. आनी सेकेंड आहले ते टॅक्स आहले, गार्बेज टॅक्साचेर. जे गार्बेज टॅक्स कलेक्शन आहा तेजेर खूब इशू आहा कुर्का पंचायतीन, कित्याक कुर्का पंचायतीन सिक्स गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स येता: GMC quarters, defence college quarters, ISPW quarters, All India Radio, BSNL, CPCW हे क्वॉर्टर्स येता. हेंचे टॅक्सेशन पंचायत करिना आहले कलेक्ट आनी ते कलेक्ट करपाक तांकां टायम जावो खंय. त्या ते खातीर ते थोडे सर्टन लोकांचे जे विलेजर आहले तेंचेच कलेक्शन करता. तेवूय आमी ऑब्जेक्शन हाडला आनी सद्या पयलीं पेंडींग दवरला गार्बेज कलेक्शना खातीर. आनी तेज्या उपरांत आमी तिवूय स्पेशल ग्रामसभा मागला आनी ती आतां नेक्स्ट डेट इन्फॉर्म करतली. We need a cooperation न्ही. एवरी टायम बोवाळ जाता, बोवाळ जाता. सो आतां आयज काय बरी ग्रामसभा जाली. Gram Sabha is for the people and I am there to cooperate, but every time it was mess, it was chaos. कोण कोणाक मारता, कितें जाता, रक्तां व्हांवता. That shouldn't happen. सो अशें जर कॉपरेशन जायत तर ग्रामसभा कित्याक डिले जातली? आज कुडका विलेज पंचायतीची ग्रामसभा जाली. It was a good Gram Sabha with all cooperation of all the village people and everyone. आणि बजेटाक लागून we will have a special Gram Sabha. Already we have declared that we will hold a special Gram Sabha for that in a month or near to that. आणि main issue is a scarcity in all the wards. ताका लागून we will discuss this in a special meeting and take necessary action and make provision that जो प्रॉब्लम विलेजर्स फेस करता for the several months now, we will try, I will try my best की वॉटर स्कॅसिटी इशू खूब प्रमाणात कमी जावपाक I will try my best. आणि अजून एक आमच्या मेंबरान डॉक्टर संजय कोरगांवकर तांणी सजेशन दिलां की what are the provisions that we can make to increase the water supply. So तोवूय आमी कन्सिडर करतले and we will discuss this in the special Gram Sabha. Thank you very much.